जनता पार्टीचा विजय असो। मोहन गावकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। मोहन गावकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। पैजन तुम्ही राबाग वाठारान हांगसर येयल्ले आसा डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक कसो आसा प्रतिसाद? हांव सकाळच्यान पळयतां सकाळी शेकडो कार्यकर्ते बाब मोहना बरोबर आशिल्ले, युवा आसूं महिला आसूं आनी सगळे घरोघर प्रचार केलो. आतां धड्यार करून माडेलान करून आतांच मिराबाग आयले. आतां मिराबाग प्रत्येक घरांतलो मनीस हांव पळयतां संजय कडेन आयिल्लो, प्रत्येक घराचो मनीस आज मोहनाक सपोर्ट करता, तेज्या वांगडा भोंवपाक दारांदार वचपाक आयिल्ले आसा. आनी आमचे 99 वचून पयलींचे एक तेजे पयलीं मोगो पक्षा बरोबर आशिल्ले ते सुद्दां तो आमचो 18 वर्सांचे मत मारलेले आसा. तो परत आमी BJP म्हणटा सोडचे ना. कितें आमचे भितर बारीक बारीक मतभेद सुद्दां आसले सगळ्यांनी ठरयलां गांवा भितर. आनी बाब संजय आमचो नायक आसा, आमचो पंच मेंबर, सरपंच आमची आसा, आमचो डेप्युटी सरपंच हे सगळे सकाळच्यान वावरतात, सकाळच्यान मोहना बरोबर आसा आनी सगळ्याक बरो प्रतिसाद आसा. आनी हे फावटी निश्चितपणे लोक कितेंय उलो विरोधक कसली पर्सनल कितें अटॅक करता. आमी आतां कोणाक एक व्हिडिओ पळयताले, कोणाक तरी थोड्यांक हातीक घेवन प्रचार करता. एक प्रचाराचे कांयच फायदो जावचो ना. मोहनबाग गांवकार आसा हो सावड्ड्या तरी भरपूर प्रचंड मत पडटलो. लोक म्हणटा सावड्ड्यात कांय मत ना, एक कित्याक उलोवप अपप्रचाराक लोकांनी बळी पडचे ना. आनी म्हाका दिसता मिराबाग सदांच वन सायडेड वोटींग आसता. म्हाका पयलीं काँग्रेसीक सुरवातेक ही 2 मतां पडलेलीं, 2 मतां. मागीर हांव म्हाजे वेळार सुद्दां पळयतां हांगसर दिपक आसूं, आमचो श्रीकांत आसूं, आपा आसूं, अशोक आसूं, संजय आनी सगळ्यांची नांव येयना, सगळे हांगसरले म्हाका सकाळीं एकान फोन मारलो उमेशान आनी म्हणल्यार कितें करपाक कमळ सारकें मळवार सारकें कमळ बरें. आमी पयलीं कमळाको आनी काम पावलो आनी म्हाका खूब उत्साह आयलो. मिराबागचे सगळे ज्येश्ठ आनी युवा सगळे कार्यकर्ते मोहना बरोबर आसात आनी मोहनाचो तुमच्या सगळ्याच्या मदतीन आनी तुमच्या सगळ्याच्या सपोर्टान हो विजय निश्चित आसा. संजय भाई आयचो उत्साह पळोवन कशें पळयता तुमी? तुमच्याच वाठारान आसा. तुमकां हांवें वदूर सांगलें की जो मिराबाग जो वाठार आसा, हांव 2012च्यान हे वाठाराक पंच आनी तेन्नाच्यान टील डेट म्हणटा ती सगळी इलेक्शन जावं कसलीय इलेक्शन जावं आमी भारतीय जनता पक्षाक लीड दिल्लें आसा. आनी हेजे जे श्रेय जे आमचे जे आतां भाईन म्हणल्यार जे ज्येश्ठ जे आमचे कार्यकर्ते आमचे नारो जावं किंवा आमचे अशोक जावं किंवा उमेश जावं किंवा दिपक जावं किंवा बाकीचे शशिकांत कवळेकर आसा, हे कितें आसा हे पयलीं पासून तेंचे कट्टर जे पळय BJP म्हणटा न्ही ते हांगसर आसा आनी तेंचे मार्गदर्शना खाली आमी हांगसर काम केल्लें आसा. आनी जें कितें तेंचे कडच्यान जें कितें आमकां फिडींग मेळटा किंवा जे कितें इनपुट्स मेळटा तेका धरून आमी हें मुखार येल्लें आसा. आनी आजून सुद्दां ही परंपरा आसा की BJP हांगसर ह्या वेळाचेर प्रचंड हें मेळटलें. तितून भितर कांय ना, तितून शशिकांत आसा आमचो, तेका धड्यार माडेल वाट तेका लागता, पूण थंय सुद्दां तेगेलो जी पळय ग्रीप आसा किंवा तेगेलो जी एक हें आसा किंवा तेका मिराबागाक एक बरो होल्ड आसा. मोहन भाई आयज सकाळच्यान तुमी सावड्ड्या पंचायत वाठारा भितर प्रचार करता, डोर टू डोर वयता, कसो आसा लोकांचो प्रतिसाद? आज सकाळी आमी 9 जो पंचायती कडेन आमची पंचायत आसा सावड्डेचो थंय आमी आमचो डोर टू डोर कॅम्पेन स्टार्ट केल्लो. तेन्ना आमकां आमचो गोंय राज्याचो जनरल सेक्रेटरी BJPचो सर्वानंद भगत आयिल्लो, आमच्या वांगडा संगीत आर्सीकर आसलो, आमगे 3 पंचायती सरपंच, टोटल जे पंच जाले पळय हे सगळे आमी सावड्डे सगळे कालेचो आनी किल्लपाल दाभाळ पंचायतीचे हे सगळे वांगडा आसले. सगळ्यांनी आमी प्रचार केलो. पयलीं आमी 38 बुथाचे गेले, मागीर 39 पयलीं 39 गेले, मागीर 40 गेले, आतां 41 केला आमी क्रॉस, आतां 42 येयल्या. जर हांव पळयता न्हू हे 4 जे बूथ आसा पळय न्हू, म्हाका मात्तूय दुबाव ना हे BJP लीड करतले म्हणून. जर पळयत न्हू आतां म्हाका आमी आयज तशें पळोवपाक गेले जाल्यार 2 जे कोण कॅन्डिडेट जो फाल्यां टक्कर मारूं शकता म्हणटालो पळय तो वांगडा आसले आमच्या. सो आमी सगळे सावड्डे लोकांनी पळयल्ले आहा आयज चित्र कितें आसा पूण तें. सो मात्तूय दुबाव ना, हांव जावं तो BJPचो कॅन्डिडेट म्हणून 100% हांगा निवडून येतले म्हणून. सरपंच तुमी सकाळच्यान तुमच्याच वाठारान डोर टू डोर करता आनी आतां मेरेन कसो आसा प्रतिसाद?
सकाळचे आमची सावड्डे पंचायत भोंवत आसा आनी तितून आयज आमी एंडींग पॉयंट आयचे दिसाचे आमी मिराबागां पावल्ले आसा. आमचे बरोबर आसा विनय बाई, जो आमचो एक ज्येश्ठ कार्यकर्तो म्हणपा जाता, तसोच एक समाजसेवक जो आमकां आयज पर्यंत आमकां एक बरी वाट दाखयता आनी हे पार्टी वटेच्यान तर ताणें आमकां खूब बरी वाट दाखयल्ली आसा. कित्याक आमी पार्टी जर आमी ज्येश्ठ पळोवपाक गेल्यार विनय बाई सारके आसतले, भाऊ सारके आसतले, अशे ज्येश्ठ आमचे मदीं लोक आसात, तेंची मार्गदर्शना खाली आमी पार्टी चलयता. आनी पार्टी आमच्या ह्या गांवां मिराबागा ज्येश्ठ आमचे आतां बाईन सांगले तशें सगळे कार्यकर्ते आसा. आनी म्हाका दिसता मिराबागा आतां बाईन म्हणटा तशें वन सायडेड आसा म्हणटा तशें हितू आमी BJP खंय तरी टक्कर दिवन मुखार सर आमची 22 तारखेक कमळ निश्चित फुलयतले. शशिकांत भाई कसो आसा तुमचो प्रतिसाद कसा? सावड्डे पंचायती तर उलोवपाक गेले जाल्यार बूथ नंबर 35, 36, 38, 39, 39, 40, 41 आनी 42 जवळ जवळ 6 बूथ आमी आज कंप्लीट केल्ले कडेन आसा. आनी आज समारपा वेळेर आमचे मदीं आसा आमचे राज्यसभेचे आदले खासदार विनय बाई यांची मार्गदर्शना खाली आज आमी मिराबाग बुथाचेर घरोघरी प्रचार केल्ले कडेन आसा. आनी म्हाका दिसता 6 बूथ जे आमी कंप्लीट केला, टोटल पंचायती आमचे 8 बूथ, हे 6 बुथार आमी लीड जातल्यात. विरोधक ते खंयची बेजाचे कितें उलयता आमकां कांयच समजना, ते आमकां आडोवंक शकना. भारतीय जनता पक्षान जे काम केलां ते इतलें काम केल्ले कडेन आसा, तर कोण तरी इंडिपेंडंट येतल्यार आपूण जिखोन येतलें हें इम्पॉसिबल गजाल ते उलोवपाक लागल्या. आनी हांव निश्चिंतपणान सांगता की तिनूय पंचायतीक आमचो भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार मोहन गांवकर 22 बुथाचे 20 बूथ तरी लीड काडटलो आनी असंख्यशे लिडान हे सीट हे विजयी जातलें.